येवकार हा समृता कणगावकर, सुरवेकप्राचे हेडलाईन्स. कुंकळचो NH-17 मरणाक दिता येवकार. अपघात करून वाहन चलोवपी काडटा फुज्ज्यो. रस्तो रुंद करपाचे लोकांचे गाराणे. दुकाळात 13वो म्हयनो. म्हापशा सिरसाट इमारती मुखार फुटला पायप. उदकाचो चल्ला इबाड. हर घर जलच्यो तिस्त्यो वादऱ्यो. काणकोण 70 मनीस आनी जनावरां मदले अंतर जावपाक लागला उणें. कितें उणें दुणें जालें जाल्यार रान खातें घेतली जबाबदारी, विचारतात पर्यावरण मोगी. आनी आतां हेच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. कुंकळी NH-17 सध्या थळाव्या खातीर मरणाचो सांपळो जावन रावला. ह्या महामार्गार दिसपट्टे अपघात जायत आशिल्ल्यान थळाव्यांनी भंय उक्तायला. सोमारा सकाळी वॉकिंगेक वचपी संदीप नायक ह्या 26 वर्साच्या तरणाट्याक गाडयेन धपको दिवन फुज्ज्यो काडल्यो. ह्या अपघातात तरणाट्याक आगताक मरण आयले. आनीक ह्या महामार्गार बळी वचच्या पयलीं हांगा बायपास वा रस्तो रुंद करचो थळाव्यांचे सरकाराक गाराणें. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आम्ही सदांच सांगत आयले कडेन आसा की ही जी नॅशनल हायवे 17 आतां जी 66 जाल्या, जी पांजरकणी साकून जी बाळ्ळी मरे आसा, ही मरणाचे नॅशनल हायवे 66 आनी 17 म्हण आमी हेचे पयलीं सांगत आसात. आनीक ह्या हायवेचेर एवरीडे एक्सिडेंट जाता, एवरीडे लोक मरता. आज पयल्यार असोच एक हीट एंड रनाची केस जाल्ले कडेन आसा. डेमानी हांगा एक भुरग्याक जवळ 26 वर्सांच्या भुरग्याक आज एक गाडी मारून गेले कडेन आसा आनी तो ऑन द स्पॉट एक्सपायर जाले कडेन आसा. जेन्ना ही खबर कुंकळे पुलिसांक कळटली, कुंकळे पुलीस येवन सद्या पंचनाम करतात आनी तांची फॅमिली जी आसा ह्या फॅमिलीक सांगले कडेन आसा आनी फॅमिलीची मेंबर हांगा पावले कडेन आसात. आमी अजुनूय मागतात की सरकारान बेगीच्या बेगीन नॅशनल हायवे जी आसा ही बायपास काडची म्हणत, पूण अजुनूय हेजेर प्रयत्न म्हणटा जायना आनी अशें करून लोकांले जीव वतात. ही जी हायवे आसा ही आसा 4 मीटर आनी ह्या हायवे वयल्यान व्हडले व्हडले कंटेनर वतात आनी ह्या कंटेनरा खातीर लोकांक उबी सुद्दां रावपाक मेळना आनी अशें करून मागीर लोकांले जीव वतात. म्हणून सरकार इतलो लेट कित्याक करता म्हूण कळना. सगळे कडेन हायवे बायपास जालो, पूण जो पर्यंत कुंकळे साकून जर बाळ्ळी म्हणल्यार जायना तो पर्यंत कांय ना. हांगा वो जावपा जाय आसा आनी अशें करून तुमी जीव गेला. म्हणून आमी म्हणले कडेन आसा की हायवे 17 आसा ही मरणाचे हायवे म्हणून. जसो करमरघाट मरणाचो हायवे जाले कडेन आसा ते भशेन होय जाले कडेन आसा. आमी सदां सांगतात एवरीडे हांगा एक्सिडेंट जाता, एवरीडे लोक मरतात, पूण लोकांनी मरत रावपाचें हांगा. आमी अजुनूय मागतात आनी लोकूय मागतात बेगीच्या बेगीन सरकारान हेचेर लक्ष घालचें आनी हो बायपास जो आसा हो बेगीच्या बेगीन करून लोकांक रिलीफ दिवचा ताके मरण तरी कमी जातली अशी तरी लोकांक दिसता. हो आतां एक्सिडेंट जालो म्हणटा हे फक्त रोडा खातीर जाता. हो रोड आमगे जो पर्यंत वायनींग जायना नाल्यार बायपास जायना तो पर्यंत समजा सुटावपाक ना. व्हडले व्हडले कंटेनर येतात, टेलर येतात, तांकां लागून रोड पावना हो. आनी मागीर माहिती जाता, मागीर ह्यो गोश्टी करता आनी लोकांनी जीव जाता. आज असोच करून जीव गेलो न्हू. ताजे कडेन आतां बरें आतां भुरगो तो चलोन येता आनी ताका मारला तो गेलो, ताका जीव गेलो ना. तो ना भुरगो ना जावन गेलो तेगेलो. गाडी मारून गेली ताका. गाडी मारून गेलो ताका. मागीर तुमकां कशें कळ्ळें? जेन्ना आमी गाडी मारून गेलो तेन्ना आमकां घरा कडेन पुलीस येयले. आमगेलो देवळाचो उत्सव आहलो थंय आमी ते माना लेबर आहले आमचे. तेन्ना ते पुलीस येयले ते पुलीस म्हणपा लागले आमकां आनीक अशें अशें जालो म्हणून. तर कोण वाळे वाळे म्हणपा लागले. पेट नेम ताका वाळे वाळे म्हणटाले. पूण ते आमगे येतकीर मागीर तेंगे घर दाखयलें तांकां. मागीर आमी हांगा स्पॉटार येयले आमी. रोड असो बायपास जावपाक जाय तो जायत आनी सरकारान हेजेर सांग लक्ष घालपाक सांग गरजेचें आहा. रोड जावपाकच जायो नाल्यार अशें करून जीवच वयतलो जाल्यार लोकांले जीव सेफ जातले. डेली एक्सिडेंट जाता. डेली एक्सिडेंट हो तो आमच्या बाळ्ळी साकून तो हॉस्पिटल साकून तो हो सारको कुंकळ म्हणल्यार रोड सामके डेंजर जाल्ले ना. आनी ह्या स्पॉटार जाल्ले एक्सिडेंट जाल्ले लोक सगळे मेल्ले काबार जाला सोंपलात. ह्या भुरग्यां नांव कितें? त्या भुरग्याचें नांव संदीप नायक. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, समृता खणगावकर आनी सानिका नागवेकर. दुष्काळात 13वो म्हयनो तशें म्हापशेकारांचे जाला. म्हापसा सिरसाट इमारती मुखार उदकाचे पायप फुटला. उदक मार्केटात पावला. सुमार 10 दिसां आदीं फुटिल्ल्या ह्या पायपाचेर संबंदीत खात्याची आडनदर आशिल्ल्याचे थळाव्यांनी सांगले.
म्हापसा शिरसाट बिल्डिंगे मुखार उदकाची पायपलायन फुटल्या. अशें आयकपाक आयला की खंय तरी 8 दीस जाले ही उदकाची पायपलायन फुटल्या आनी संबंधीत यंत्रणेन अजून मेरेन हेचेर कांयच कारवाय केल्ली ना. आयज आमी पळयता पिवपाक उदक ना, बट जेन्ना उदकाची पायपलायन फुटता तेन्ना हजारांनी लिटर उदक वेस्ट केल्लेले आमकां पळोवपाक मेळटा. संबंधीत यंत्रणेन खंय तरी आयज हेचेर तोडगो काडपाची गरज आसा आनी हे जे उदक आसा उदकाची पायपलायन फुटोवन हे सगळे आयज मार्केटान पाविल्ले आसा. सो ऑथॉरिटी कडेन मागणी आसा की ही जी उदकाची पायपलायन फुटल्या तेचेर आयज बेगीनच्या बेगीन कारवाय करपाची गरज आसा. कांय म्हयने सावन म्हापशेकारांक उदकाचो उणाव जायत आसा. थळाव्यांक उदकाक लागून धडपडचें पडटा आनी आतां पळयल्यार वाठारांत उदकाचे पायप फुटला, तेवूय बी PWD मुखार. 10 दिसां उपरांत कागाळ पावयतकच दुरुस्त करपाचेर संबंदीत खात्यान सांगला खंय. लोकांनी खात्याक जागे करतकच जाग येता वय. थळावे आतां विचारपाक लागल्यात. हांव हांगा म्हापसा आसा ऑपोजीट शिरसाट बिल्डींग आनी टॅक्सी स्टँड. आतां हांगा 10 दीस जाले हांगा पायप तुटला आनी उदक कंटिन्यू सकयल मार्केट पर्यंत वयता आनी हेजेर आजुनूय लक्ष कोण घालूंक ना. आनी हांगा आयज आतां आमचे धुळेरान म्हापसान हे परिस्थिती आसा, लोकांक उदक मेळना आनी अशें उदक वेस्ट जाल्यार लोकांक कशें उदक पावतलें. आतां सगळे खंय खंय हे आसा पळय बिल्डिंगी आसा, हॉटेली आसा, तुमी थंय टँकर सर्वीस धाडटा आनी ते गरिबांक हांवें उदक मेळना म्हणजे अशें तुमी 10 दीस अशें वयता म्हणजे स्पश्ट कॅल्क्युलेट करचे कितके क्युबिक मिटर वॉटर वेस्ट जाता दिसाक. आतां 10 दीस म्हणटा आतां हांगासून चड डिस्टन्सूच ना. PWD रायट इन फ्रंट ऑफ मी आसा, एक 10 मिनटाचो रस्तो सुद्दां ना. आतां ही एक्शन कोण घेवचे? आतां पब्लीक म्हणना, पब्लीक आसा पब्लीकूय इन्फॉर्म करता तरी मनीस कित्याक पावना हांगा, PWD मनीस कित्याक पावना. आतां हांव एडीक फोन केल्लो हांव आतां शिरसाटाक, ताका सांगलो की आतां 10 दीस जाले रे हांगा उदक वयता म्हणून. तो आतां एश्युअर केला की आपूण धाडटा मनीस धाडटा म्हणून. आतां 10 दीस कित्याक धाडूं ना तो मनीस? 10 दिसाचे पयलीं येवंक जाय आसलें न्हू. आतां इतकें उदक वेस्ट करपाचें कारण कोण? म्हणजे आमचे गव्हर्मेंट सेवा कितें मेळटा आमकां? आतां पब्लिकाचे सगळे पाड जाल्लेले आसा, उदक तर मेळत ना. आतां अशें उदक वचत जाल्यार हांव सांगता PWD सांगता खंय उदकाचे कितें प्रॉब्लेम आसा ते टायमार तुमी सोंपयात मरे कामां. तुमकां कित्याक 10 दीस लागता बस एक सिंगल लायनाचें सोल्युशन काडपाक. आतां हांगा पयलीं सावन खणलेलें आसा. आतां PWD नाका, रोड हो नको, आमचो म्युन्सिपालिटी नको, हांगा पायप तुटला म्हणून हांगा पायप वयता म्हणून उदकाचे. आतां हेजें जाता तितके बेगीन एक्शन जावंक जाय. गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी मुझेफ शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळय फुडल्यो खबरो. काणकोण ते कारवार राष्ट्रीय महामार्गार शेळी हांगा 2 कारी मदीं अपघात जालो. सुदैवान कोणाक कांय जावंक ना. तशेंच गालजीबाग दुचाकी चालकान रस्तो हुप्पी एके बायलेक धपको दिलो. ती गंभीर जखमी जाल्या. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. काणकोण तालुक्यांतले लोक कितलीशींच वर्सां जाले जो नॅशनल हायवे आसा तो जावचो म्हणून बोवाळ घालताले. आनीक निमाणे हो हायवे जालो आनी त्याच बरोबर गालजीबाग आनीक तळपण ह्या दोनी न्हंयचेर ब्रिज उबे जाले. पूण जो रस्तो ज्या तरेन जावपाक जाय आशिल्लो त्या तरेन तो जालोच ना आनी ताका लागून ह्या रस्त्याचेर सातत्यान ते एक्सिडेंट जावपाचो सिलसिला चालू आशिल्लो तो आजुनूय सोंपना. काल शेळी हांगासर 1-2 कारी मदीं एक्सिडेंट जालो आनीक जाल्यार त्याच बरोबर ताचे उपरांत मातोश्री हॉटेला कडेन जवळ गालजीबाग म्हणटा थंयसर एक एक्सिडेंट जालो आनी हो एक्सिडेंट असो आशिल्लो की स्पिडीन आयिल्ली 2 व्हिलर क्रॉस करपी एका बायलेक ठोकरली आनी एक बायल गंभीररित्या जखमी जाली. ह्या रस्त्याचेर गंभीररित्या तपासणी जावची किंवा हे रस्ते वयर सकल जे आसात ते जाग्यार पडचे देखून सातत्यान लोक बोवाळ घालतालेच. आनी ज्या कंपनीन हो रस्तो केल्लो त्या कंपनीचेर आतां लोकांनी वांकडे तिकडे बोटी दाखोवपाक सुरवात केला.
गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकर. गोयचो ज्येष्ठ विचारवंत ॲडव्होकेट उदय भेंब्रेच्या घरा राती कडेन वचून झुंडशायेचे दर्शन करपी सगळ्यांचेर गृहमंत्री आशिल्लो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान बेगोबेग खर कारवाय करची, नाजाल्यार ही झुंडशाय सरकार पुरस्कृत आसली अशें मानतले. मडगांवचे सभेत उदय भेंब्रेच्या समर्थकांनी सरकाराक शिटकावणी दिल्या. छत्रपती शिवाजी महाराजाच्या इतिहासाच्या संदर्भात गोयचो ज्येष्ठ विचारवंत आणि साहित्यीक ॲडव्होकेट उदय भेंब्रेन केल्ल्या वक्तव्याचो निषेध करपाक बजरंग दल वाले रातच्या वेळार ॲडव्होकेट उदय भेंब्रेच्या घरा वचून धुमाकूळ घातलो. तो धुमाकूळ ताणें सोशल मिडियाचेर एकतर्शी दाखयलो. त्या उपरांत उदय भेंब्रेच्या समर्थनार्थ आणि झुंडशाय करप्याक अटक करात अशें मागपा खातीर गोंयच्या मानेस्तांनी जाहीर सभा घेवन कांय थारावय पास केले. उदय बाबान सांगलें आपण हांचेर कंप्लेन करचो ना, तांणी केलें तें केलें, तांकां माफ करया. पूण ना इश्टानो, ते हांगच्यान गेले आनी थंड रावले नात, हांगच्यान कुंकळे गेले आनी कुंकळे वचून तांणी एफिजी उदय बाबाची केली आनी त्या एफिजी कडेन जी भास तांणी वापरल्या, तुमी जर त्या कानान आयकले जायत, तुमकां तिळक मारले बगर तुमचें रगत हुंड जातलें, तापतलें, तुमकां राग आयले बगर रावचो ना. ह्या लोकांचेर सरकार कित्याक, कोणी सरकाराची जबाबदारी लॉ एंड ऑर्डर पळोवपाची. डू यू कॉल दीस लॉ एंड ऑर्डर? आनी खंयचोय मोर्चा घेवन वचपाक एक टायमींग आसता. केन्नाच कोणी कोणाल्या घरा कडेन रातचे 9 वरांचेर वचून निषेध करता म्हण तुमी आयकलां? आनी तेंय बी उदय बाबाच्या घरा कडेन वचून बेल मारून ताका मातसो भायर यो, म्हाका तुमचे कडेन उलोवपाक जाय अशें सांगून ताका भायर आपोवन आनी आपल्या हातांत मायक घेवन युट्यूबाचेर डायरेक्ट तुमी प्रक्षेपीत करतात. आनी उदय बाबान उत्तर दिल्यात तेन्ना तुमकां मायकाचेर आयकयना अशें दिसता की उदय बाब चूप रावन आयकून घेता. उदय बाब तांकां उत्तर दितालो पूण तांकां उत्तर आयकुपाची तयारी नाशिल्ली. असल्या आक्रमणाचेर आमी निषेध मारूंक जाय, खर निषेध मारूंक जाय. कित्याक आयज उदय बाबा सभें घडलां, हें फाल्यां म्हजे आनी तुजे सभें घडूंक जाता. आनी म्हजे आनी तुजे सभें तर घडत, सगळ्या सभेन तर घडत, सगळ्यांनी एकेच तरेन जो वडील आसा तो आमचे तकलेर बसला पळय तो, हाचे प्रमाणे तर आमी चिंतूंक जाय, हाचे प्रमाणे तर आमी उलोवंक जाय. हें तर फर्मोण तर येत जाल्यार आनीक आमच्या देशांत लोकशाही उरची ना. 85 वर्साचो उदय बाब, 85 year old, आनी ताजेर वचून तागे घरा कडेन वचून तुमी ही जी अरेरावी करता पळय, हेका अर्थ आसा कितें? आनी हांव सरकारा विचारता, तुमी जागे आहा का न्हिदलात? काय तुमच्या सहकार्यान, तुमच्या आदारान आनी तुमच्या सपोर्टान हे सगळें जाता? गेल्या 2 वर्सां गोंयांत ज्यो घडणूक जाता त्यो जर पळयल्यो जर जायत जाल्यार ह्या सगळ्या घडणुकां भितर सरकाराची मिली भगत आसशी दिसता. रामा काणकोणकरा वेळाचेर तुमी सुमोटो एक्शन घेतात. कंप्लेनंट कोण? रामा काणकोणकराचो जेन्ना व्हिडिओ व्हायरल जालो ताचो कंप्लेनंट कोण? सांगा बरें आमकां, हू इज द कंप्लेनंट? आनी तुका ह्या केसी भितर कंप्लेन दिवन आता 24 वर्ष झाली, 24 वर्ष झाली तरी असताना एक्शन जायना. ह्या गोंयांत कायद्याचे राज्य असं काही कितें हो प्रश्न आमी प्रमोद सावंता विचारपाक सोदतात. जे भुरगे थंय आयिल्ले ताका म्हाका फक्त एकूच प्रश्न विचारपाक जाय. आमी छत्रपती शिवाजी महाराज आमी वाचला, उदय बाब तुम्ही वाचला, उदय बाबा बद्दल तुमकां खबर आसा? ज्या मनशाच्या घरा भितरूच जेन्ना आपल्या बापायचे कडेन मतभेद आसले ते सुद्धा गोंया खातीर आनी गोंया खातीर जो मनीस वावरलो, जाणे गोंय राखून दवरलें, जे आज आमी उलोवप पावले जाल्यार त्या तातूंतलो एक घटक म्हळ्यार उदय बाब. अशा मनशाच्या घरा कडेन तुमी रातचे 9 वरांचेर वतात, 9:30 वरांचेर वतात आनी बोवाळ मारता. तापसता जाल्ली जाल्यार 5 वरांचेर येवपाक जाल्लें. आनी पयलीं आमकां सांगून येवपाक आमी तयारी करून येताले. आमी फक्त ती सोडला. हांव सांगपाक सोदता, आमी ती फक्त सोडला, आमी विसरली नात. अरे म्हणल्यार कितें रे म्हणपाची कापासत आजूय आमकां आसा. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी ओमकार देशप्रभू. पर्वरीच्या खापरेश्वर देवळाचो वड आणि मुर्ती स्थलांतरीत करपाचो विशय बरोच तापड जालो. लोक खुबळ्ळे, पूण शेवटाक पर्वरच्या खापरेश्वर देवळाचो वड उमटून दुसरे कडेन व्हेलो. देवाची आणि हेर मुर्ती दुसरे कडेन दवरल्या. थंय कडक पुलीस बंदोबस्त तैनात केला. आणि आज खरे तरेन तुवें हो प्रत्येक हांगा दिल्लो आसा. आज ही जी बायक जमल्या ती तुजी परवशाचेर
फक्त ती आवाज काडटाली तुका उठयताली कर रे महाराजा दाखय रे ससाय आणि तुवें तिळसांचे कात्री त्या तोंडांतल्यान ती ऑर्डर भायर काडून आमचो विजय केला, आमचो विमान वाडोवन दिल्लो आसा. केन्ना तर ताका सांगता तुजो फ्लायओव्हर रिअलायन जावपाक जाय, जागेकाराचो स्थान हालोवपी येदो व्हडलो मुख्यमंत्री जावना तूं. सकाळच्यान हे दादागिरी करता, FIR घालतले, धरून भितून उडयतले, हे करतले ते करतले. आता पळया भोगा कर्माची फळां एकट्याचे वाटोळे जाताले पळयले आयचे हांगासर विनाकारण येवन लोकांक सतयले तेंच्यांनी. एक पब्लिकान गाडी मारली म्हणून तुवें ताका अरेस्ट केलो, पुलिसान गाडी मारली ताका काय एक्शन ना? पर्वरेच्या श्री खापरेश्वराची मूर्ती फातोडेर सुमार 3 वरांचेर पुलिसांच्या खर बंदोबस्तांत काडली. पर्वरेंतलो वड जंय स्थलांतरीत करतले त्या सुवातेर सरकारा वतीन श्री खापरेश्वर देऊळ नव्यान बांदतले. मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंतान आश्वासन दिला. पूण सरकारी कामां रातच्या 3 वरांक जाता हाचेर प्रश्न उपरासपाक लागला. आपल्या पदाचो गैरवापर करत सामान्य लोकांक धमकावपाच्यो घडणुकोय लोकांनी मिडिया मुखार हाडल्यो. अध्यक्षान सायन मारल्या म्हणून तेजेर मातशें क्लॅरिफाय करा. आतां पळय तुमकां सांगता मामलेदार न्हू हांगार येता आमच्या मामलेदार ह्यो DSP करपी हांगार येता तेंच्यांनी दाखयलें तांकां सांगलें पळय वाचता म्हणून वाचूंक दिना आमकां ते सायन पळयता म्हटल्यार तेन्ना तुमच्या मिनिस्टराची सायन म्हणटा म्हाका दाखयना ते म्हणजे सगळे खोटे आरोप कार्तिकाचेर घालतात कितें देवूळ उडोवपा खातीर आणि सगळे असलेले नसलेले कार्तिकाच्या तकलेर घालूंक शकतात. एकट्याचे कार्तिकाचे देवस्थान न्हू बाई ते अख्ख्या लोकांचे अख्खे गेलो लोक पाया पडटा पुरवरकर पाया पडायला भायलो लोक घेऊन पाया पडटा हांव कांयच म्हणना देवा तांकां सद्बुद्धी दिवची. मामलेदार आयज सकाळच्यान उडक्यो घालता ते सोंसपाचे न्हू एक आन्सर तेणी आमकां सारकें सांगूंक ना. आमच्या कोणाचेरच दबाव ना आमी न्हू दबावाचेर जगपी मनशां न्हू. माझ्या दबावाचेर बिल्डिंगे बांदून रावतली असली हांगा कश्ट करून खावची नसली 2 रुपयां खातीर. तुमकां एकूच सांगता हे सगळें कितें राजकारण जाल्लें आसा देवा खातीर जावं सगळें राजकारण आपली पोळी भाजपाक सोदता. तेच्या पायपांनी चुकी मागची पडटली नाक घालून करपा सारकी नाय. CM तुका सांगता कळ्ळें तुका न्ही तुका आमी खूब तेंप पळयतात कळ्ळें तुका अनादार तूं करता प्रत्येक फाटी आमकां जें कितें जाय पळय ताचेर तूं कितेंच लक्ष दिना. देवाची कशी पुलीस रडटाले अक्षरशः रडटाले कळ्ळें तुका न्ही. हांव म्हणटा जेन्ना पुलीस काय जायना आयज तुम्ही यांचो प्रताप पळयला. पब्लिकाक गाळ्यो मारले तातूंत काय ना एक्शन ना. खूप क्राऊड झालो सर्टिफिकेट दिता प्रमोद सावंताच्या पुलिसाक की गोंयकारांनी आयकपाक जाय हाऊ डिफरंट लॉ इज अप्लायड हियर. पुलिसांक एक लॉ आणि कॉमन मॅनाक एक लॉ. ऑर्गनायझेशन हिंदूचे रक्षणकर्ते न्हय हे BJPचे रक्षणकर्ते आसा हे तांच्यांनी आयचे तांचे एब्सेन्सान प्रूव्ह करून दिला. डॉक्टर प्रमोद सावंत सगळें विसरला आसतलो आणि आज तो शिवाजीच्या नांवा सगळे पॉलिटिक्स आज तरी गोंयभर चालू आसा. राजकारण चालू आसा आणि हांव ताका जाप दिवचो ना थळावो आमदार आणि पर्यटन मंत्री रोहन खंवटेचें म्हणणें. हांव जेन्ना ऑपोजिशनान आशिल्लो 2019तल्यान 22 जेन्ना ऑपोजिशनान आशिल्लो तेन्ना हे जे लोक आज उलयतात त्याच लोकांनी कन्सेंट टर्म्स फायल केल्ले तातूंतल्यान हे सगळे तांणी एग्री केल्ले. ना जाल्यार कन्सेंट टर्म्स सरकारा कडल्यान घेयात आनी तुमी कन्सेंट टर्मार कोणे कोणे सायनी मारल्यो त्यो पयल्यो पळयात. कन्सेंट टर्म्स करतलो सुप्रीम कोर्टान फायल जाल्ले सुप्रीम कोर्टान कन्सेंट टर्म्स फायल जावन मागीर ते काम टेंडर जाले आनी काम सुरवात जाली. त्या टायमार आमदाराचो रोल नाशिल्लो. आज जेन्ना सेंटराचो जेन्ना प्रोजेक्ट आसता त्या टायमार जेन्ना लोकल हेच लोक जेन्ना तेन्ना कन्सेंट आपले ओके म्हणटा करा तुमी म्हणून आनी आतां जेन्ना एकदम विचार वेगळे करूंक वतात तेन्ना राजकारण जेन्ना ते जाता लोकल लेवलाचेर त्या टायमार म्हाका दिसता हे उलोवप योग्य न्हय. खापरेश्वर देवाक आमी मानतात आनी ताका कितें सुविधा जाय ते मुख्यमंत्री उलोवन जाला उलयलाय बी कितें करपाचो तो. पूण जातूंतल्यान जे काळ जर तरेन जाले एक वाटेन हांव ते पळयता आसतना वेगळ्या तरेन समज पळयलें जाल्यार हो विचार 2019 तेन्नाच करून तुमी त्या योग्य दिशेन करपा जाय आशिल्लो. टेंडर जावच्या पयलीं अलायनमेंट जाता मागीर न्हय काम सुरू जातकर पिलर येतकर पिलर शिफ्ट करूंक मेळना हें कोणाकूय खबर आसा. आनी ताज्या खातीर जाय तेन्ना आमदाराक ओड जाय तेन्ना आमदाराक कुशीक दवर अशें जायना. त्या म्हाका कुशीक दवरिल्लो म्हणून आतां पर्यंत सुद्दां ते लोक आज पर्यंत म्हज्या कडेन विशय घेवन येवना आनी हांव ताचेर इगो घेवनूय बसना. पूण जे कोणें उलयल्या ते मुख्यमंत्र्यान म्हाका दिसता ते मेळत आशिल्ले. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि मुझैफ शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव.
विसा उपरांत येवकार पळय उरिल्ल्यो खबरो. काणकोण 70 सारखे म्हाल सोबीत आणि बरगतच रानां आणि रानवटी जनावरां खातीर फामाद. पूण आतां ह्याच रानांतली जनावरां दिसा उजवाडा लोकवस्तेंत येत आशिल्ल्यान मनीस आनी रानवटी जनावरां मदलें झूज वाडत आसा. तशेंच अपघातांत रानवटी जनावरांचे बळी वचपाक लागिल्ल्यान रान खात्यान आतां हो विशय गंभीरतायेन घेवपाची तितलीच गरज आसा. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. गेले कितलेशेच म्हयने जाले रानटी जनावरां काणकोणांतल्या वेगवेगळ्या भागांनी येवपाक लागला. शेळी लोलये पोळे हांगासर गोठे आशिल्ल्या वासरांक मारपाच्यो घटना, त्याच बरोबर राजबाग, तारीर, पाटणे हे जे कोस्टल भाग आसा आनी सातत्यान गर्दी आसता ह्या भागांत सुद्दां दिवसा ढवळ्या घरा मुखार येवन सुण्या आनी म्हाजरा भशेन वाग दारां बसले. त्याच बरोबर खोतीगांव सारख्या वाठारांतल्या लोक जेन्ना बाजारात येतात त्या वेळाचेर गाडयेक आपटून जनावरां मेली. अशाच तरेच्यो सातत्यान घटना जायत आसात. जाल्यार आयज खोतीगांव वाठारांतल्यान एक बस जेन्ना काणकोणच्या दिशेन येताली त्या वेळाचेर शिशेवळ चेक पोस्टा कडेनच त्या बसीन एका रानडुकराक धक्को दिलो आनी तो दुकर सेफ करता करता ऑन द स्पॉट थंयच मेलो. ह्यो इतल्यो घटना जाल्या उपरांत ताच्या फाटलें कारण कितें, आतां तरी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट रिसर्च करतले काय कितें, ना तर ह्यो घटना परत सातत्यान घडत रावतले आनी रिपिटेशन जायत रावतले आनी हो संघर्श वाडत वयतलो. आयज काळ असो आयिल्लो आसा की ही जी रानांतली जनावरां आसा ती गांवांत कित्याक येता, ताचे फाटले वेगवेगळी कारणां कितें आसूं येता, हाचेर गंभीर्यान डिटेलान रिसर्च करपाची गरज आसा. आनी रिसर्च केल्या उपरांत जी कारणां मेळ्ळां ताचेर एक्शन घेवपाक जाय, ना तर हें अशेंच चालू उरतलें आनी लोक आनीक जे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसा हांच्या संघर्शा भितर रान आनीक रानां रावपी प्राणी मातशे मरत रावतले. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर. फुडले 7 दीस हवामान सुकें आनी नितळ मळब तिगून उरतले. उश्ण आनी दमट परिस्थितीक लागून येल्लो अलर्ट हवामान विभागान दिला. गोंयांत हवामान सुकें आसतलें. चडाचड तापमानात चड वाड जायत आशिल्ल्यान भलायकेची जतनाय घेवपाचो सल्लो IMDन दिला. सकाळी आनी सांजे धुकें पडटले. दनपारां उश्णताय जाणवतली. सोमारचे चडावत आनी उणें तापमान 36 ते 23 डिग्री सेल्सियसा मजगतीं उरतले. फुडले 7 दीस हवामान सुकें, नितळ मळबाचो अदमास, उश्ण आनी दमट परिस्थिती. हवामान विभागाचो येल्लो अलर्ट. सकाळी आनी सांजे धुकें. सोमारचे चडावत आनी उणें तापमान 36 ते 23 डिग्री सेल्सियस. बोटधनियांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचे कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.